गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशी आहे सगळी? सजमता सगळी बरी आहे मग आणि आम्ही आहे बरी. स्कायलन मस्त बोवाळ मारता सगळा हेल्थ सो मातशी इग्नोर करूय, आयको येना जाल्यार. वॉट यू कमिंग अप? तो वयर थंय. ओके, से हाय. हाय हू? हाय फॅमिली केलते हैं. And talk, you hi family, say how are you? Nicely, yeah. How are you? आणि तेणें मातशें दोळ्यांचे फोण गेला, एक्झिमाच थंडाय पडना आता ह्या सांगू, सो तेका तें हर जाता मातशें, सो तेजेन. आनी आयज व्हिडिओ हांव काडटां कित्याक आयज फ्लसी गेलो स्पेशल डे, तें मुरगट्टा हेंचें. Hello my YouTube family, कशी आहे तुम्ही सगळी? आहे ना बरी? आयज वॉल्टान स्टार्ट केला व्हिडिओ. सो आयज उलोवप चड मुगेलें आसतलें कित्याक आयज फ्लसी गेलो बड्डे. फुडें हो व्लॉग हालीं पडत, हो आयज पडत खबर ना. सो आयज 17th January, सो आयज बड्डे ते गेली 17th. ओके, आनी व्हिडिओ करपा मातसो गोंच जालो, मुगे दोळ चोवपा शकता तुमी, तांबडो जाला. सो परतून तांबडो जाला. सो मुगे ना मातसो हेल्था प्रॉब्लम आहा, सो तेका लागून जाता तो मातसो. सो केन्नाय सांगता तुमकां मागीर कितें इशू तो. आनी आयज मिसा वचपा आसलोली, सो सो आयज मिसा वचपा आसलोली कित्याक फ्लसीगे बड्डे न्हू, सो तेका लागून हांव वचोंक पावलो नाय. मुगे दोळो मातसो दुखपा लागलो सकाळ फुडें, सो तेका लागून गेलो नाय. आनी तशी आमी च्या पिवपा वचपा आसलीं जेरी थिंगा मागीर, सो प्लॅन सगळे फेल जाले आमगेले. सो मिसा वचोन च्या बी पिवपा वयता. आनी आज जाले 11 वॉल्स्टर गेलो इस्कुलाक. आनी हेचें आयज घराक च्या पिवपा पडली फ्लसी बड्डे दीस. आनी गार्लीक ब्रेड केलाय भाजले, कांय नासलें घरा कडेन, सो च्या पिवपा थिंग वचपा आसलो न्हू, सो वचोंक पावलो न्ही. आतां आमी पिताय च्या आनी मागीर मेळटा तुमकां. सो ह्या प्लॅन कितें आहा तो. सो फ्लसी म्हणलो हांव फ्रायड रायस करता आनी बटर चिकन, सो चयता खंय पावता तें, करूंक पावता वो कितें. आनी मागीर सांजे वेळी भायर या म्हणलें, प्लॅन्स कितें जाताय ते. सद्या एक प्लॅन फेल जालो सकाळचो दोळ्या लागून, आतां सांजे या कितें जाता तें आसता तेंचें. हे बड्डे फ्लॉप गेल म्हटलें सकाळीं. ओके, सो आमी पिताय च्या. या म्हणलो तेका हें मागीर नाका म्हणपा लागलें तें. मिसाकूय गेलो नाय न्हू, सो आस दी म्हणपा लागलें. ड्रेस घेयलो तेणें वयर तुमकां दाखयलो न्हू, सो तो बड्डेया ड्रेस घेयलो तेणें, तोय घालूंक मेळना तेका. सो सांजेर खंय भायर सरल्यार मागीर तेन्ना घालता तें. ओके, आमी पिताय च्या मागीर मेळटा. आनी आमगे जालें रांदून आनी फ्लसी जेयता हेंचें दाखयता. बाबा लावयता बेश्टें बाबा लावय थंय. बाबा आतां उठला न्हिदलोलो. तें स्टार्टर आहा तुवें तेगे आतां फ्रायड रायस, तेका फ्रायड रायसान तेका पडना. बाबा आतां उठला न्हिदलो तो. फ्लसी आपूण जेय थंय थोडेशें स्टार्टर खंय आपणालो आनी तुमकां रांदलें तें दाखयता. सो हेंचें बटर चिकन केलां हांवें, फ्रायड रायस केला आनी हे चॉप्स आहाय ते फ्लॉसीन केल्ले. काल केलो तेणें हांव चॉप्स. आनी कस्टर्ड केलें तेणें, हें फ्लॉसीन केलां. जेली आनी हेंचोय हें कॅरमेला जोक सांगता तुमकां. कॅरमेल केलो तेणें फ्लॉसीन काल. सो वॉल्स्टर येयलो इस्कुलासून आनी वॉल्स्टरा सांगलें तेणें मातशें फ्रिजी ऑन दवरूंक, कित्याक आमगे एक फ्रीज आहा ती फूल जालो आहली, सो रुमा आनी एक फ्रीज आहा, सो तितून ऑन दवर म्हणलें. वॉल्स्टर घेवन वयता आसतना देरा म्हळ्ळें आनी वॉल्स्टरा कॅरमेला हांडी उडयली सगळा. ओके, सो कॅरमेल गेलें सगळें जमणीर आनी तें थोडें उरलेलें तितून हांडयार. दाखयनाका म्हणटा तें फ्लसी. हांवें म्हणलें दाखयता काल कितें जालें तें. आनी सकाळीं सांगता तें हेका लागून अपशगून जालो खंय आमगेलो तेशें म्हूण सांगतालें दोळ्या लागून. सो मिसा वचोंक मेळ्ळां ना तेका हेजो. आनी वय हें रांदलां आनी जाल्यार कितलीं 2 जालीं.
सो वॉलस्टरा बराबर जेयतो आमी. सो थंय म्हणल्यार मागीर जाता 3:30 4 जाताय. 3:30 जायना थंय 4 न्हू. थंय तरी मागीर बराबर जेयतली. मागीर थंय सांजे भायर वचपा प्लॅन आसलो. सो प्लॅन कितें जाता चोया आतां. आनी फ्लॉसी फोन येयलो आसतलो तेगे बर्थडे विश करपाक. सो फ्लॉसी ना हिंगा, ते फोनाचेर उलयता. मागीर दाखयता तांकां जेयताय तेन्ना. आनी बटर चिकन केल्लें, चिली चिकन करपा आहलें. फ्लॉसी म्हणलें तूं चिली चिकन कर म्हूण. फ्लॉसीन सांगता आपूण करना खंय. हांवें म्हणलें बटर चिकन जाल्यार करता आपूण हांव. सो हांवें म्हणलें हांव बटर चिकन करता. मागीर ओके म्हणपा लागलें. ताका बटर चिकन हाबार विचारली आनी वॅज कुर्मा एक सांगला ताणें म्हाका. जाय तो वरस जालें सांगलें मायज. हांवें तो आजून करूं ना. तो एक दीस करून दिवपाक ताका. सो या सो चिली चिकन आपणा करूंक पडटा मू करूं ना नाका म्हणपा लागलें चिली चिकन. आनी बटर चिकन करूं म्हणपा लागलें. सो बटर चिकन ताका लागून केला. नाजाल्यार आमगे थोडें चिली चिकन आसता फ्राय रायसांनी. सो हांवें आतां वॉलस्टरा रावताय. ओके मागीर मेळटा तुमकां. आनी वॉलस्टर येयलो इस्कलासान आनी आतां आमी बसला जेवपाक. जय वॉलस्टर. हाय. जालें हाय. आनी फ्लॉसी जेयता. फ्लॉसी म्हणटा पयलीं जेयल्लें बडो बटर चिकन हाडलें नासलो तेणें. केश सारको बस जाला. कितें बरें जाला. दोनी बरें जालाय. वॉलस्टरान बटर चिकन घेयलें ना. क्लासान खंय आनिलो खंय. वॉलस्टरा सेम हायलो खंय तसलें 3 पार्ट जेयलो तशें म्हूण सांगता आमकां. बटर पॉट आसलो खंय तेगेलें. चिकन पॉट सॉरी. चिकन पॉट कितें आहलो खंय तेगेलें. आनी हो चोय आमगेलो स्कायलो. ताका वयचे नंबर लावून गेले हांव. Today is Mama's birthday. वॉलस्टराचें कोण फ्रेंडान दिलें तेगेलें. Fidget spinner. स्पिनर काय कितें. Fidget spinner. आनी आतां आमी जेयताय. चिकन हांवें तें बोनलेस केलें नासलें. विथ बोन तें चिकन तें बोनलेस केल्यार मातशें हें बरें. बट आमकां चिकन आहलें हाडलोलें. सो हांवें तें विथ बोनू केलां. आनी तें चिकन हाडना मागीर जायत जाताय चिकन. अतिशय उत्ताय. आनी आतां आमी जेयताय आनी मागीर मेळटा तुमकां. आनी आतां आमी जालाय भायर वचपा रेडी. सो आतां येताय भायर. चड पयस न्हय थिंगा लागीं आहा. Like this, Baba showing you. वचय. Like this. No, no, no. स्कायलन आनी वॉलस्टर जालाय रेडी. He wants to take fidget spinner, Skylar. सो लेट हिम टेक. वचय. आनी तुमकां हिरोईन दाखयता मेन. The आयची queen. हिरोईन क्वीन हय वॉलस्टर सांगता. आनी हेचोय फ्लॉसी तेगे लूक. जय Open. पळय ड्रेस गेलो तो तेणें. Ah. सो तुमकां कमेंट करा आनी सांगाय केस दिसता. साय तेजे ज्वेलरी घेयलोली कानातली. बाबान घालता येतना मगे चेनू तुटयली. सो ती वेस्ट जाली मुगेली. ओके आनी आतां बो केसां करना जुगाड केलता का कितें तरी. आनी मुगे लूक सगळें मॅचिंग हें केलाय. Mama, सांगाय तुमी. Mama and me are matching. वॉलस्टर मॅचिंग आपण. The blue, white and red. Blue, white and red. आणि स्कायलाइन ऑल्सो मॅचिंग. Your shoes are matching. Matching. Skylo, your shoes are matching. Mine and Dada's shoes are matching. White, white. White, white. आणि हांव एकलो मॅचिंग ना दितो. आहा काय तुमकां. आनी होचोय वॉल्टरागे लूक. चोवपा बर्थडे तेगेली दिसता. तो नेचले त्या भाशेन चोय. प्लसी सांगता बर्थडे मुगेलीच दिसतोय. चोय ताका. तो गोंयसान हाडलो ते टी-शर्ट तेचो आयज घायलाय शियांक. बर्थडे. सो बर्थडे तेगेली सेलिब्रेट करपाची. हांवें म्हणलें तुमी नेसलाय ते बर्थडे कोणाक गाय म्हूण. Mamali. आनी आतां आमी सोदताय भायर. आनी मागीर थिंग पावल म्हणटरी दाखयता तुमकां. चड पयस ना थंय थिंगा लागीं आहा लिटल इस्तानबूल म्हूण. सो आमगे घर मुखार तशी या रस्तो क्रॉस करून. चड पयस ना. 5-6 मिनट ना गो. 5 or 6 minutes. 5 minutes समथिंग. 5 minutes म्हणून आसतल्यो उणे आसतल्यो. ओके मागीर मेळटा. आनी आतां आमी भायर सरलीं घरा कडसून. चलोन वयताय गाडयान येयली ना थिंगा लागीं म्हणलो न्ही तुमकां. मागीर पार्किंग आसना केन्नाय. लागीं लागीं म्हणटाचें स्कायलाइन. लकी नो लागी.
दाखयता तुमकां पावपा येयले आमी पावपा म्हळ्यार क्रॉस करूंक पडटा आमकां तेच्या आनी हें जें रेस्टॉरंट तेच्या लिटल इस्तानबूल क्रॉस करताय And Dada, you don't need to hold now. लोक आहेत हांगा बसलेलो भितर समय भितर पालमोटरी दाखयता तुमकां आनी आतां आमकां पावली रेस्टॉरंटार बसला तर चिकन चिली जाय म्हणटा आपणाक चिकन चिली जाय म्हणटा आपणाक What do you want, Nano? What do you want? A burger? Burger want to. Now burger we want to. Okay. It says burger. So check कर. Chicken burger. नाही तेमनो आमकां ते स्टार्टर हाडिला सो हे तेंगे स्टार्टर आमी ऑर्डर केल्लो आमी रोटी दिल्ली आमकां ब्रेड हेचे ओलिव्स चटणी रेड हेची ठीक आहा चटणी आनी हे सॉस हॉटस्टारान हायल्ली कितें करता पयलीं टेस्ट बी कांय केलो ना आनी डायरेक्ट हायला पयलीं मेळचे स्कायलाना चेर मेळ्ळे सो त्या चेरान बसलो प्लसी पत्तन आपणा जाग्यार येयलें आमना मोहितो ऑर्डर केल्ली मुगेली ही अल्कोहल आनी नॉन अल्कोहॉलीक सो ट्राय करून सांगता कितें जाता बरी आनी वॉल्सरागे मिल्क शेक येयला चॉकलेट तुज्या वॉल्स्टर You can try mine. No, I know. Just same like a chocolate taste. बरी आहा सुका Nicer? क्वॉन्टिटी बरी आहा सो आनी ऑर्डर केलो आमी तरी मागीर दाखयता तुमकां No, I'll do. आनी आमगे जेवण येयलां दाखयता तुमकां ऑर्डर कितें केलें तें सो मिक्स ग्रील केल्लो हो आनी किड्स मेनू आनी स्कायलान लागला पण खावपाक हेचो सो चिप्स आता सो हेंचो मिक्स ग्रील येयलो Mixed kebab. हॉट विंग्स नो Chicken wings. चिकन विंग्स सॉरी Not hot wings. किड्स मेनू आता आमी एन्जॉय Kids, करता I'll try one. हॉर्स तू प्लेटिंग घालून आहे ना ओके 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 काय देऊ यम्मी हम शोभरे कशावर Good? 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 बऱ्या बरे ज्युसी झाले बऱ्यासारखे नाम थोडेसे आवडायचे ना सॉफ्ट Can I try this? चिली देता आणि मस्त आता चिली ट्राय करता स्पायसी नाही देऊ बरं लागतात देव केन्ना प्लस ही फुडें आमी घालना आतां घरा फुडें खायना जाल्यार हेंची थोडी करता तर आमकां तें एन्जॉय मेळटा आनी आमना आनी लॅम्प चॉप ऑर्डर केल्ले सो पयलीं आमगे ऑर्डर काबां आयली आनी लॅम्प चॉप येयले दाखयता तुमकां हेचो लॅम्प चॉप आनी विथ रायस येयला दाळ येयल्या तेंगेली विथ रायस आनी
डाळ काय राईस म्हाका बन गंव येशे जेवपाक हे सलाड दिल ते मी कॉम्प्लिमेंटरी तेच बरं सो आता म्हाका ते एन्जॉय ओके आनी तेंगे आतां जेन जालें म्हणजे आमकां चाव दिली तेमी ही कॉम्प्लिमेंटरी आनी हो बकलावा आनी टर्कीश टी सो आमी पिताय चाव ना तसली अशी आमचे ते दिसली काळेच्या उत्तेश हें बरी आहे पण पिवपाची काफी आसली प्लस ही आपण पिना खंयच्या आनी हो जर तो साखर आपण घेना आता आतां वयता घरा आनी घरा वचून केक कट करता आनी आतां पावली घरा कडेन सो घरा कडेन पासून आमचा शीं आयलें बरें बरी थंडाय हा भायल्यान बेग बेगीन येयली धांवधांव मान सारकी बेश्टी जॅकेटान गेलो ना चलोनच आनी आतां घरा कडेन आमगे केक कातरपाची म्हणजे केक कातरया आनी स्कायलाना मातशें ओकार येयलें तिका तेगे पोटा मातशें धवळलें आसतलें चिप्स खायलो तेणें आनी कांय हांव नासलें सो कितें जालें म्हाका खबर ना येयली आल्लो तेंगेलें ग्रील बरो आल्लो मटन चॉप्स बी बरे आसले लॅम्ब चॉप सॉरी लॅम्ब चॉप घेयल्ले ते आसले बरे ग्रील बरे आसले आनी सर्वीस मातशी तितली लायक जावना सो तेंगे चड मनशां नासलीं दोगूय जाण कोण आसलीं तेंगे मातशी बिजी जालें तेन्ना मागीर येयनाय जावपा लागलें खूब बट हे शोकी आहा बसपा बी आतां आमकां ते केक कट आनी फ्लॉसी जाला हेंचो रेडी केक कट करपाक ओके सो आतां करया केक कट कांकणां मी घालना रेडी आमी रावताय लस्सी रावता ओके केक कट करूया स्कायलानाचो येयला केक कट करूया हॅपी बर्थडे यू हॅव टू सिंग हा सॉंग यू हॅव टू सिंग तो भितरलो तेका सायडीन काड तो भितर म्हूण सांगला Come this side, come. First, Mama, hold me. Move, sir. Move. Yep. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Flossie. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. Yay. You give Mama feed. Mama feed. You feed this spinner. Yeah, take. This give Mama. Come. Mama give. Feed You. Mama. Yeah. Look, Dada. Come. ते काढणार किती रे ते गेलो तुम्ही किती आपल रे एक दिवस ना आज कायला रागान गेलोलो आपल्या स्कायलान रागान गेल्लो दिल ना तुगे तेगे दाखयत का ड्रामा ते कितें दिनायत चय चय कितकोन वयत चय तेका राग येयला आपणा दिल ना राग येयला ना चय राग येता रोकडो की चालते गुड यमी Someday we come. Enough, huh? Okay. Dada, your आता हा उभा Dada, your turn. Come. Why away? Can I take the?
ओके थँक्यू You're welcome. थँक्यू माय हॅपी विसरलो आणि किती असतले सरप्राईज या किती Jewelry. थँक्यू हॅपी गिविंग अस सच अ बिग Surprise. बर्थडे गिफ्ट आणि ना ओकार कोण आयल्ली सो आम्ही केक ऑर्डर केली केक बॉक्सासून आम्ही म्हणले आहे ते खबर नाली फ्लॉसी सो हांवें ऑर्डर केली कलर लागताच आहे चड कलर येता हाती कलर लागला You have to wash it, then it will go. आणि याचे तेका सो एक ब्रेसलेट काढलाय This. I brought it with my piggy bank, okay? असं आहे आय गॉट इट विथ माय पिगी बँक मी हात वॉश केले शुअर नो हा तेका ब्रेसलेट गेले ते आपण जाय म्हणटाले ब्रेसलेट For years she was saying. नाका असलेले तो लायबस हे पण मध्ये नाही तू ये मग इथे ते काका काकणा काढप ना गती Soy, mama, look. स्कायलर Look. येका Skylar, you know Skylar, he took a piece from there and he eat. Look. No. Yes. Not me. Yes. Who eat cake? Skylar eat cake. फ्रीजचा तर मग He ran सावला away. मग सरप्राईज गिफ्ट ऑर्डर सो हेचो तर म्हाका ब्रेसलेट गिफ्ट दिला हो सगळ्यां व्हडलो सरप्राईज From Wallstar Fernandez. नो वॉलस्टर फेनाडीचा वॉलस्टरान एक कार्ड पासून केलं ना तेका म्हणजे मग कार्ड करप ना रे म्हणले कार्ड पासून केलं ना त्याने एक हय मामाक आणि आपणा पिगी बँक फोन हाडलो वयचो तेका बेस्ट कसो पट्टो I actually did, guys. Dada took me to Emirates. तो कॉपी कोत्ता का होच वयर सोडला आणि थँक्यू हबी अशें तुम्ही म्हाका सच अ ब्युटिफूल गिफ्ट दिली केक अँड दीस इज द बिग सरप्राईज जेव्हा नशें बेडसांग घालून याचा गिफ्ट दित राव तू म्हाका हय अशें ओके हय जालें आतां बर्थडे जाली काबार हाल सेकंड डे हाल सेकंड डे प्लसी सांगता हय कसलो बर्थडे हाचो काय काजराचो आनी हय आमगे ब्लॉग हिंगा काबार कोत्ताय तुमचो लायक जाय जाल्यार प्लीज लायक शेअर आनी सबस्क्रायब कराय आनी कोण सबस्क्रायब केला ना ती प्लीज सबस्क्रायब कराय ओके हय आनी टील देन टेक केअर बाय बाय गुड नायट